मी कितें करता गे? अगो दिश्टी पडटा गो तुका हांव मामी दिसता तुका हय कितें करता तूं? दिसना तुका लाकडां लागीं करता तें म्हणटा ही लाकडां हांव व्हरपाची तयारी करता तूं पळय आतां ह्या लाकडां हांव व्हरतलें आनी म्हाका जाय तें बरो बांदता बाई आमी पयलीं लाकडांक वयतालीं आमी लाकडां हाडटालीं आमकां सिलिंडराचे गॅसीचे कांय पडोंक नासलेलें आमकां कांय एक पडोंक नासलेलें सिलिंडर नाका आसलो आमकां आमी रानाचे एप्रील मे म्हयन्यान आमी सगळीं लाकडां बिकडां तयार करतालीं आनी मुळी पडटा सगळें शी ह्या सरकारान आमकां कितले कसले दीस जाले दाखयले गो बाये शी ह्या सरकारान नाका तशी दीस बरो चड गो बाये जालो बरो जालो चड आतां बाये हांव वयता तुका खबर तरी आसा ह्या सरकारान आमची सगळ्या वाटेन वाट लायल्या ह्या सरकारान कांय दवरूंक ना आतां तो 15 दीस पळय सिलिंडर 15 दीस सारके भरपूर कोठा आहा म्हणटा सिलिंडराचो आनी सडनली म्हणटा कांय ना सोंपले म्हणटा लोकांनी व्हरोन व्हरोन आरे तूंच आपल्या घरान व्हरोन कितले दवरले आसतले कोण जाणा सगळे एमएलएनी मिनिस्टरांनी तेजे मेवणे कोवणे सगळे आहा पळय सैरीदार आनी तेंचे व्हडले व्हडले ऑफिसर आहा पळय सैरीदार तांकां मेळटले तुका आनी म्हाका मेळपाचें ना आमी रडपाची ताका लागून बाई इल्लो इल्लो भरो तुज्या भाटांनी येयले म्हणून रागार जायनाका बाया आतां त्या कायतानाच्या भाटान वयता 4 पिराडे मागता तेजे कडेन आनी ते पिराडे व्हरोन दवरता रस्त्यार तुका खबर आहा न्हू ते नाल्लाचे बोणे आडसरां पिवन लोक थंय उडयता ते एक साकभर व्हरोन दवरता ते एक साकभर व्हरोन दवरले जाल्यार ती इल्ली उजो घालून उदक तरी तापोवन न्हावंक मेळटलें तेतून म्हण रांदूंक मेळटलें पिराडे व्हेल्यार भात उकडूंक मेळटलें असलें सगळें बायेक करचें पडटा करुया कितें सरकाराच्या पडल्यार पड ही आमची परिस्थिती हाडली ते भोऱ्याक आमी पयलीं वयतालीं भुरग्यापणान आतां आमकां तेणें पयलीं आमचे पयलीं पासूनचे खंयच्या रानान सुद्दां तेंच्यांनी कितें दवरला गो हय खंयच्याच रानान तेंच्यांनी कितें दवरना अख्खें रान काबार केला मुगो अख्खें रान काबार केला खंयी वच लाकडां दिसना जमीनच दिसता लेवल दिसता जमीन खंयची बिल्डिंगाच्यो बिल्डिंगे दिसता बिल्डिंगाच्यो बिल्डिंगे दिसता आनी सगळे बिल्डिंगे बांदून बांदून आमकां कांयच ना म्हणून हळूच म्हणून तुज्या भाटांनी येयले का रागार जायना गा बाया म्हाका मातशी गरज आहा न्हू म्हणून आमी व्हरता लाकडां देव बरें करूं बाय तुका आतां कास्तानागेर वयता बाय पिराडे 4 व्हरता आनी मागीर जालें म्हाजें लाकडां वताय पळय ती आमकां नाका गे लाकडां सगळीं लाकडां ती सरकारान काबार केल्यान आनी आमकां कितें गे आमकां लाकडां जाय ताका लागून आमी दवरला ती आमकां लाकडां यूज करपाक तूं लोकडां दवर थिंगा जमनीत दवर आनी चल आगो तूं सरकाराक वोट घालूंक ना गो तुवें सरकाराक वोट घातल्या मुगो म्हणूनच हे सरकार येयला खबर ना तुवें सरकाराक वोट घातला म्हणून सरकार येयला हो नाजाल्यार कितें आतां सरकारान काबार केला इल्ली तुज्या दारांतली लाकडां व्हेल्यार तुज्या पोटान कित्याक जळटा पळय एकूच सांगता तुका हांव एकदांच येयला पयल्या फावटी येयला हेज्या पयलीं हांव तुज्या भाटान येवंक नासलें हांव तुका ना जाल्यार हळू गुपचूप रातचें येवन चोरून व्हरोंक शकतालें पूण हांव येवंक ना पळय सरकारान तें काबार केला म्हणून तुजे भाट हांव काबार करूंक येवंक ना एक बरो घेतला मुगो पळय मुगो हो तुका दिवं आनी हांव कितें करूं चल तूं म्हाजी कंप्लेन करी जाल्यार हांव सरकाराचेर मागीर कंप्लेन करता आनी कितें करूं व्हरता आतां बेश्टी रागार जायनाका तूं जाय जाल्यार 2 दीस आमगेर जेवपाक यो फाल्यां सरकार पळयतलो तूं लाकडां आमच्या भाटान थान वता फाल्यां सरकाराची नदर म्हज्या भाटाचेर पडटली आनी सरकार हें करतलो म्हज्या भाटाचेर हिंगा आगे बाय हें मात्र सारकें सरकार तुजे भाट व्हरतलो तूं काय भिनाका हे तुजी फक्त 4 लाकडां व्हेला सरकार तुजे हें भाट कशें व्हरचें ना आगो जायते लोक आतां सुदारल्या लोकांक कळटा आतां कोणाकूय जमीन दिवची न्हू म्हणून आपली आपली जमीन सांबाळची म्हणून तूं सरकार हांगा येता दोके मोड गो तेजे कोण येता गो तो प्रॉपर्टी मालक प्रॉपर्टी येता तो प्रॉपर्टी घेवपी तो येता ताका चपलान हाण गो हांव 4 लाकडां व्हरता आतां जावं देव बरें करूं तुका चल